हांगा काकोडे परिस्थिती कितें जाल्ली आसा? हे वर्साचें रेगुलर इयरली ते चालूच आसता। हांगा मेन कितें जाता, रस्तो कळना तुका, एक्सिडंटूय जाता हेका लागून। मेन प्रॉब्लेम तो जाता, PWD म्हणटा पडोन गेलो ना, क्लिनिंग करपाचें काय ना उदक सगळें ब्लॉक जाता हिंगा सारकें। वार्ड कावन्सिलर आसा पळयना हांगा केन्ना? तो मनीस घाता आपल्या हितून, पूण फुडें कांय ना प्रोसेस। मेन प्रॉब्लेम तो जाता उदक स्टक जाय आनी एक्सिडंट चड जाताय। अशें पयलीं जातालें? चालू आहा हें वर्साचें वर्सावळीचें सामकें। कितें जाल्लें आसा हांगा? बारीकसो पावस पडला, सगळं उदक भरलें आसा हांगा आनी सगळं रस्त्यार उदक बरोवन सगळें आमची जिमा प्रॉपर्टी भितर सगळें भरल्या। ही हांगा जायकाची एक हें आसा, त्यो गटरां ब्लॉक जावन सगळें उदक आख्खें आनी सगळें उदक ब्लॉक जावन आख्खें भितर पडटा आमची प्रॉपर्टी। रस्त्यार कितलें उदक भरलें पळय हांगा सगळें। बारीकसो पावस झडला आतां आनी इतलें उदक भरल्या, तांकां व्हडलो पावस पडटा सगळें बुडटा आमचें हांगा सगळें। PWD कांयच एक्शन घेतना? ताका कांयच केना, गटरां बी कांय क्लीन केली, कांय केलें ना। सगळं तशें भरल्या, सगळें ब्लॉक जाल्ल्यान उदक भितर मारता आख्खें आमचें। ताची तुमकां दिसत आसतलें की कुडचड्यार रस्त्यांनी जे आसा ती स्विमींग पूल बांदले आसता म्हण डिपार्टमेंटान, पूण ही स्विमींग पूल न्हू तर ही धोक्याची पूल जाल्ली आसा। धोक्याचे जे साठवलें आसा उदक जावन आसा, हे दर वर्साची काणी आसा। हांगा PWD जो आसा तो PWD खंय तरी न्हिदलेलो वा दिसून येता, कारण हांकां पडोन गेलना। मान्सून पूर्व जी कामां करपा आसा किंवा उदकाचो निचारा जावपा खातीर, उदक सुरळीत वचपा खातीर जे गटार आसा ते गटार निवळ करपाचे, किंवा रस्त्यार ज्या ठिकाणी ज्या जाग्यांनी उदक साठोवन उरता त्या जाग्यार खंय तरी कलवट घालून ते उदक पासार करपाचें, हें तांकां पडोन गेल्लें ना। आतां आमी पळयता आंबेडकर सर्कल जे आमी संतोश माता टेंपल आसा हेजें ब्युटिफिकेशन आसा तें टुरिजमा अंतर्गत कोट्यावधी रुपये दिवन केल्लें, पूण ह्या टुरिजमाक करता आसतना खंय तरी जे प्रोविजन दवरपाक जाय आसलें उदकाचें तें दवरलें ना कारणान, किंवा प्रोविजन ज्या जाग्यार दवरलें त्या बारीक गटार दवरले कारणान उदकाचो साठो आसा तो मोठ्या प्रमाणात साठोवन उरता। आमी आंबेडकर सर्कल पळयता, हांगा तर सदांच जे वर्साची परिस्थिती जी आसा ती गंभीर आसा आनी PWD हेजेर कांयच एक्शन घेतला। म्हणजे PWD खात्याचे मंत्री जे आसा सुदीन ढवळीकर हेणी खंय तरी कुडचडे PWD आसतले किंवा केपें आसतले, हे खंय तरी इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय की हें उदक खंय तरी पासार जावपा खातीर वेवस्थीत पायप घालून किंवा गटार हें करून तें उदक खंय तरी भायर सोडपाचें प्रोविजन करपाक जाय। हांगा लोक एक्सिडेंट ऑलरेडी जाल्ले आसा आनीक ह्या सिवरेजी पायपलायनी खातीर आनीक हे खोदलेल्या रस्त्या खातीर हांगा मोठ्या प्रमाणात एक्सिडेंट जाता। तेजेर आमी कंट्रोल करता आसतना अशी परिस्थिती पावसाक ही आनीक मोठी जोमान वाडटा। आतां आमी पळयता दुसरी जे वाटेन जे कॅनल जे बारीक हें आसा गटार आसा तितूंक दुसरी एक जायकाची पायपलायन गेल्ले कारणान उदकाचो जो साठो आसा तो रस्त्यार वयर येता आनी लोकांक भरपूर म्हळ्यार दुचाकी हांकां मोठो त्रास सहन करचो पडटा। इन गोवा ती उदय जयकर कुडचडे।